भायल्या राज्यांतले फॉर्मेलिनाचे झेलाद नुस्तें गोंयांत हाडपाच्यो नव्यो नव्यो तकल्यो. पोळ्या नाक्याचेर एफडीएचें टेस्टिंग नांवाक, माफियांचे ट्रकवाले सांगत ती पूर्व. हें रॅकेट प्रुडंटान आदींच एक्सपोज केलां. नुस्तें बरें आनी शेर्त जाल्यार नाक्या वयल्यान येतल्या ट्रकांक पुलीस प्रोटेक्शन कित्याक हाचेरूच लोकांक दुबाव. फाटले 4 दीस जाले हो दुबावीत प्रकार चल्ला. पोळ्या सावन त्या ट्रकाक काणकोण पुलिसांची सेक्युरिटी, उपरांत करमल घाट जालो काय कुंकळेच्या पुलिसांचो एस्कॉर्ट. लोकांनी पाठलाग करून ट्रक करमल घाटात आडयलो आनी ट्रकवाल्या बरोबर पुलिसूय आबूच. आमकां इन्फॉर्मेशन आशिल्लें की गेले 3-4 दीस कंटिन्युअसली एक गाडी नुस्त्याची जी आसा ह्या टायमार वता आनी ताच्या मुखार पुलीस एस्कॉर्ट वता, पुलीस गाडी व्हॅन आसता. हांगाच्यान पोळ्याच्यान काणकोणची जी व्हॅन आसा ती वता आनी करमल घाट म्हणल्यार ते गाडयेक सोडटा. करमल घाटाचेर कुंकळची जी गाडी आसा ती येता आनी ते गाडी मुखार घेवन वता. कंटिन्युअस एक प्रोटेक्शन, कंटिन्युअस प्रोटेक्शन आसता. एक प्रश्न आयलो की बाबा हें प्रोटेक्शन एका गाडयेक कित्याक? फायंड आवट करपा खातीर आज गाडी फक्त रिक्वेस्ट करून तांकां हाडयलो, रिक्वेस्ट केलो की रावात, ते रावले. हो ट्रक खंय मडगांवच्या एका फिश माफियाचो, तो माफिया खंय एका मंत्र्याचो खास मनीस म्हूण काणकोणकार माफिया आनी मंत्र्यांचें नांव घेनासतना उलयता. खंय तरी आमकां इन्फॉर्मेशन आसा की गाडी जो नुस्त्याचो माफिया जें चलता, नुस्त्याचें माफिया, ताजो जो मेन मनीस आसा आनी जो आमच्या एका पावरफूल मिनिस्टराक लागींचो मनीस आसा त्या मनशाच्यो ह्यो गाडयो आनी म्हणून ताका हें प्रोटेक्शन. खंय तरी आमच्या जनतेच्या पयशाची ही रास उदळपट्टी. कशी म्हणटा तुमी उदळपट्टी कशी? कित्याक ह्या गाडयेक प्रोटेक्शन दिवपाची गरजूच ना म्हाज्या हिशपान. जरी तें पिड्यार नुस्तें फिश मिलार वता जाल्यार तें डायरेक्ट फिश मिलारूच वतलें न्ही. पूण तें पळोवपाक गेल्यार पिड्यार नुस्तें न्ही. 2 गोश्टी जावपाक शकता की एक हें खास एका खास मनशाचें नुस्तें म्हणून ताका प्रोटेक्शन, दुसरें पिड्यार नुस्त्याच्या नांवार व्हरून तें आनी खंय तरी विकपाचो घाट हे लोक चलयतात. ह्याच एका ट्रकाक पुलीस प्रोटेक्शन कित्याक पयलीं विचारल्यार ट्रकवालो आबूच. ट्रकवालो सांगता ते प्रमाण नुस्तें खंय इबाडिल्लें आनी कुंकळे एका फॅक्टरींत वचपाचें. मात लोकांनी नुस्तें उस्तून पळयल्यार झेलाद फडफडीत बांगुल्ल्यो, म्हणजे फॅक्टरीच्या नांवान मार्केटां आनी रेस्टॉरंटांनी वचपाच्यो. आनी विचारलें जाल्यार ताणें सांगलें पिड्यार फीश आसा, पिड्ड्यार नुस्तें आमी फीश मिलाचेर कुंकळे व्हरतात. पुलीस स्टाफा कडेन विचारलें, ताणें तशेंच सांगलें की तें पिड्यार फीश आनी वाटेर खंय तांच्यांनी तें उडोवचें न्ही म्हणून आमी ताका पुलीस प्रोटेक्शन दिता. जेन्ना एक्चुअली आमी नुस्तें चॅक केलें तें ताज्जें नुस्तें भितर आसा. कसलें नुस्तें तें? ताजे बांगडेले, धाकटे बांगडुले आसात आनी ताजे जे एक सिंपल डॉक्युमेंट ताज्या हातीन जो ड्रायव्हरा कडेन आसा तातूंतय मेन्शन केल्ला बांगडे आनी चमन म्हणजे टोकियो हे 2 नुस्तें तो घेवन वता. नुस्तें व्हरता ताज्या बद्दल कांय वाद ना. एफडीएन आमी फायंड आवट केलें ताज्या विशयान, एफडीएन ताजे सॅम्पल्स घेतला, रिपोर्ट जातलो, हें सगळें मान्य. पूण हें सगळें करून एकाच गाडयेक स्पेशल प्रोटेक्शन कित्याक हो व्हडलो प्रश्न आसा. आमचे सरकारा कडेन इतलेंच मागणें आसा, इतलेंच मागणें आसा की ताणें हाजेर क्लियर क्लॅरिफिकेशन दिवचें की बाबा ह्या गाडयेक पुलीस प्रोटेक्शन कित्याक, आनी जर ताका रिक्वेस्टाचेर पुलीस प्रोटेक्शन दिलां जाल्यार ताणें तो पुलीस डिपार्टमेंटाक जे चार्जीस आसा ते पे केल्ले आसा काय कितें ना. आतां म्हाका दिसलें एक मनशां राजकीय दबावा लागून राजकीय हाजेर हो फायदो घेतात आनी पुलिशेक वापरतात आनी पुलीस तांकां राजकीय ते नेते जावं म्हणून तांकां भिवन हे ताणें सांगलें फोनाचेर तांगे गाडी पोळ्याक वचून म्हणल्यार पुलीस तांकां रावतात, कळमगडार पावयतात, तेजे कळमगड वयल्यार परत कुंकळे पावयतात. एक कोणाचो एक नुस्त्याचो हो बिजनेसूच मोठो राजकीय तागे तांकां फायदा, ताका फायदो जाता हो आनी पुलीस वापरता हें करता. आनी घरे गरजेक जाल्यार पुलिशे गाडी जाल्यार कोणाक गरजेक मेळपा ना, हाजो अनुभव म्हाका बी आसा. आनी हांवें एक पाट अशी नंबर प्लेट नासतना ह्योच गाडयो ह्या माफियाल्यो भोंवतना हांवें पुलिशेक कुंकळे दाखोवन दिल्लें, ताणें सांगलें पुलिसांक कंप्लेन दिवन म्हाका, म्हणल्यार ती गाडी दाखोवन दिला पूण ताणें व्हेलें ना, अरेस्ट केला गाडी. हो ट्रक खंय पोळ्या एफडीए वाल्यांनी तथाकथीत चेकिंग करून सोडलो. फॅक्टरीच्या नांवान झेलाद फॉर्मेलिनाचें नुस्तें मार्केट आनी रेस्टॉरंटांनी डंप जाता म्हूण दुबाव. पुलीस प्रोटेक्शनांत फिश माफियांचो सरकाराच्या आशिर्वादान अंडरपास म्हूण लोकांक दुबाव. पोळें ते कुंकळे मेरेन अर्दी चेन काणकोणकारांनी एक्सपोज केली. उरिल्ली घडये एक्टिविस्टांनीच एक्सपोज करची पडटली. प्रुडंटा खातीर भवेश बोरकार.